मोगाच्या भयणी भावांनो, एक दीस एक प्रोफेसर एक धाकल्या भुरग्याक लागीं फकाणां करूंक एक प्रश्न विचारता आनी ताका म्हणटा, हांव तुका एक चॉकलेट दितलो, तुवें म्हाका सांगल्यार देव खंय आसा तो. आनी ह्या प्रश्नाक हो धाकलो भुरगो असो जवाब दिवन त्या प्रोफेसराक म्हणटा, हांव तुका 5 चॉकलेटी दितलो, तुवें म्हाका सांगल्यार देव खंय ना तो. हय मोगाच्या भावान भयणो, आयज आमी शिव वर्तमानांत अशेंच पळयता, जेजू ह्या शिसां बरोबर आसुनूय तांचे दोळे कुड्डे जाल्ले. हे शीस जेजू बरोबर ताणें भोंवन जायती मिलाग्रो पडलेल्यो, जायतें कितें बरें करता तें जेजून पळयलें, पूण तरी आसतना आयज आमी पळयता हे जेन्ना ते तुफानांत सांपडटात, जेजू तांच्या बरोबर आसतनाय ते भिरांतेक वाट दितात, भावार दवरचे सुवातेर ते भिरांतेक वाट दितात. आनी आनीक एक गजाल म्हणल्यार मोगाचे भावन भयणो, हे जेजूचे शीस जे आसा ते चडशे खारवी नुस्तेकार आनी तांणी ह्या त्या ह्या असले तुफान घडये तांणी सोंसलेली आसतली, तांकां मेळ्ळेली आसतली जेन्ना ते नुस्तें धरूंक वताले तेन्ना. तरी आसतना आयज आमी पळयता मोगाचे भयणो, हे शीस आपल्या भिरांतेक वाट दितात आनी भिरांतेनूच आपलें जिवीत भरतात, भावार्थान भरचे सुवातेर आपलें जिवीत भिरांतेक ते दितात. जायते फावटी आमकांय असलेंच आमी असलेच घडणेंत सांपडलेले आसतात, आमच्या जिवितांत जायते तुफान उप्रासतात. मोगाच्या भावान भयणो, आमकां आयज जेजू आपणाचेर तीर भाव धरूंक आपयता. जेजू सगळे कडेन आसता, घडये आमकां तो घडये दिसती पडना आसता कोडी सयत जसो तो शिसां बरोबर आसता ते भशेन, पूण तो सगळे कडेन आसता, आमचे दर एक परिस्थितीन तो आसता. जायते फावटी आमकां दिसता जेजू पयस आसा म्हणून, जेजू पयस आसा, जेजू कडेन न्हिदलेलो आसा तें आमकां दिसता, पूण आमी खरें म्हणून जाल्यार मोगाचे भावान भयणो, आमी आमचो देव न्हिदलेलो ना, पूण जायते फावटी आमचो भावार्थ जो आसा तो आमचो भावार्थ न्हिदलेलो आसता. आमी ह्या आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करून पळया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत असल्यो घडणुको घडटा तेन्ना आमी कितें जेजूचेर विश्वास दवरतात वो भावार्थ दवरतात काय, वो जायते फावटी आमी ह्या शिसां भाशेन भिरांतीन फाटीं सरलेलीं आसात काय, जेजू लागीं मागणें करीत करचे सुवातेर आमी फाटीं सरलेलीं आसात काय, होच प्रश्न आमी आमकां करुया. आनी आयज जेन्ना आमी घडये मागण्यांत बसता आसतना देवा लागीं कृपा मागुया आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडोवंक, ताचेच जेजूचेरूच धरूंक, आमचे दोळे ताचेरूच रावूंक आनी विश्वास धरूंक की तो आमचे सांगाता सदांच आसा. कसले तुफान येवं, वादळ येवं आमच्या जिवितांत तो सदांच आसा म्हूण आमी तें मानून घेवन आनी तेच भावार्थान आमी चलोवंक देवा लागीं कृपा आनी बोड आमी मागुया.